पाठ 1 अजापा. बियेंत पुराय झाड पयलींच आसता काय? झाडाक वचून कळयो केन्ना दसतात काय? कळयेचें ल्हवूच फूल कोण करता काय? फुलांतलो गंध कळयेंतूय आसता काय? केन्ना वचून मोव फुलांत बसता काय? नाजूक फुलांचें घट फळ कशें जाता काय? बरोवपी चेतन आचार्य. कविता गावपाक शिकुया. बियेंत पुराय झाड पयलींच आसता काय? झाडाक वचून कळयो केन्ना दसतात काय? बियेंत पुराय झाड पयलींच आसता काय? झाडाक वचून कळयो केन्ना दसतात काय? कळयेचें ल्हवूच फूल कोण करता काय? फुलांतलो गंध कळयेंतूय आसता काय? कळयेचें ल्हवूच फूल कोण करता काय? फुलांतलो गंध कळयेंतूय आसता काय? केन्ना वचून मोव फुलांत बसता काय? नाजूक फुलांचें घटफळ कशें जाता काय? केन्ना वचून मोव फुलांत बसता काय? नाजूक फुलांचें घटफळ कशें जाता काय? बियेंत पुराय झाड पयलींच आसता काय? झाडाक वचून कळयो केन्ना दसता काय? बियेंत पुराय झाड पयलींच आसता काय? झाडाक वचून कळयो केन्ना दसता काय? कळयेचें ल्हव फूल कोण करता काय? फुलांतलो गंध कळयेंतूय आसता काय? कळयेचें ल्हव फूल कोण करता काय? फुलांतलो गंध कळयेंतूय आसता काय? केन्ना वचून मोव फुलांत बसता काय? नाजूक फुलांचें घटफळ कशें जाता काय? केन्ना वचून मोव फुलांत बसता काय? नाजूक फुलांचें घटफळ कशें जाता काय? बियेंत पुराय झाड पयलींच आसता काय? झाडाक वचून कळयो केन्ना दसता काय? बियेंत पुराय झाड पयलींच आसता काय? झाडाक वचून कळयो केन्ना दसता काय?